हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चॅनल. कशें आहाय तुमी सगळीं? आज सोजमोता तुमी सगळीं बरी आहाय म्हण आमी बी बरी आहाय. आनी हांव न्हू बरें नासलोलें, सो बरें नासलो, म्हाका जोर येयलोलो आनी थंडी सगळें मिक्स जालोलें. ओके. आनी हाडली सान मुगेलो बायन केलोलो विडियो म्हज्या फाटीचो मातशें बरें ना म्हूण, सो मुगे बाय उलयलोलें. सो आयज न्हू हांव तुमकां करपा दाखयत न्ही गोवन स्टायल बीफ रॉकेट्स. हांव कितें करून करता तें. ओके. चल आतां आमी कुजना. सो आतां हांवें हाफ किलो घेला मिन्स घेला आनी तो बरो धुयला आनी आतां ताका मीठ लायतलें आनी मसालो लायतलें. सो मसालो हांव तुमकां दाखयतां कितें कितें काडपा तो. सो मसाले हांवें घेयला, ग्रीन चिली घेयले, 4 ग्रीन चिली घेयले, 1 लसणू आको बंच घेयला आनी आल घेयला, पेपर घेयले आनी हेजो तिखी करून घेयला आनी जीर घेयला आनी कालापूर घेयले. ओके. आनी तो हांव न्हू हळदी घातलें, मिक्सरान घातलें. ते तुमकां दाखयता. घाता, मिरसांग घाता जितेले आनी कालापूर घाता, जीर घाता आनी ऑयल घाता आनी आख्खी लसूण घाता फूल आनी तिखी घाता आनी काली मिरी घाता, पेपर आनी हांव हितून हळदी पावडर घातलें आनी आको न्हू मसालो न्हू हांटून घेतलो आनी हांव तुमकां दाखयता मागीर कितें करपा तें. ओके. सो आतां मुगेलो मसालो हांटून जालो रेडी. आतां हांव कितें करता तें हांटून खिमा घेता आनी सद्या तितून हांव येदेशें मीठ घाता, येदेशें मीठ लायता आनी एक मॅगी घाता वेजिटेबलाची. ओके. घातता आनी मॅगी घात एक आनी तो हांवें पेस्ट केलो तो मसालो घाता हितून. पेस्ट केलो तो मसालो घाता. तो मसालो घायला आनी एक न्हू हांवें लिंबू कट केलोलो, सो तोचो लिंब्या ज्यूस घाता हितून आनी आतां हांव सगळें बरें करून मॅरिनेट करता, मिक्स करता बरें. लायन न्हू मातशें हाफ एन आवर हांव तेको हें दवरतलें मातशें वगत लायन. ओके. आनी मागीर हांव तुमकां दाखयता कितें करपा तें. कढाई हांवें तेल घायलां, कढाई हांवें गरम करूंक घातली. आतां हांव तितून कांदे घाता, एक 5 कांदे कातरलेले आनी एक बारीक जिते मिरसांग. ओके. ते हांव घालता आनी ते हांव फोंड मारता कांद्या. पिळा बरो फोंड मारपाचो, मातसो भाजून घेवपाचो, ब्रावन करपाचो, सॉफ्ट करपाचो, बरो भाजून घेवपाचो. हें हांव तुमकां दाखयता. मातशें कांदो न्हू मातशें बरो हें जालें, सॉफ्ट जालें म्हणटकीर हांव एक टोमाट घातलें, धाकटेंशें टोमाट घायलां. टोमाट घाता आनी मागीर अशें करून मिक्स करता आनी मागीर तितून हांव तो खिमा घातलो. हांव खिमा हितून घाता आनी ते न्हू हांव उदक सुकपासून न्हू सां हांव सुकयन घेतलें गॅसीचेर, सां ड्राय करून घेतलें आनी मागीर हांव तुमकां दाखयता सां ड्राय जालें म्हणटकूच कितें करपा तो. ओके. आतां हांव मिक्स करता हितून मिक्स करता, मिक्स करता आनी स्लो गॅसीचेर न्हू मातशें दवरपाचें, तें उदक सुटपाचें आनी मागीर जालें म्हणटकीर हांव तुमकां दाखयता. गॅस स्लो केलो भाजी मातशें भाजून दिता, मातशें बरो भाजून घेता हांव बरो भशेन आनी मागीर हांव तुमकां दाखयता कितें करपा तें. हें स्लो न्हू बंद करून दवरता, तेजेर उदक सुट्टलें स्लो आनी मागीर तो खीम बरो सुसेगाद जातलो. मागीर हांव तुमकां दाखयता कितें करपा तें. ओके. सबसे मुगेलो खिमा जालो रेडी. आतां तेजें उदक बी सगळें हांवें सुकयन काडलां. अशें करून हांव ड्राय करपा तो आनी न्हू ड्राय केलो म्हणटकीर मातशें तो न्हिवपा दवरपा आतां अशें करून आनी हांव तितून न्हू एक बटाट घातलें मॅश करून. मागीर हांव तुमकां दाखयता कितें करपा तें. आतां मातशें न्हिवयता
गरम आहा न्ही तो मातशें निवो घाता मातशें वगत आनी मागीर हांव तुमकां दाखयता कितें घालपाचें तें. ओके तशें करून जावपा जाय ड्राय जावपा जाय उदक सा सुकपा जाय उदक दवरपा सारकी पडना सारको सुकोवन घेवपा जाय सारको ड्राय करपा जाय आनी आतां मातसो तो न्हिवपा दवरता आनी मागीर हांव तुमकां दाखयता कितें करपाचें. मागीर तो हिमो आतां थंड जालो तो आतां न्हू हांव कितें करता जाणा तूं तितून न्हू एक न्हू बटाट घाता हांवें एक बॉयल केलोलो बटाटो धाकलोसो तो हांव बटाट घाता तो ब्रेड घाताय हांव ब्रेड घालपाना कित्याक लागून न्हू ब्रेड घायल्यार न्हू मातशें तें न्हू ड्राय लागता आनी खावपाक मातशें ड्राय मारता सो ताका लागून हांव तें घालपाना आनी तो ब्रेडाक टेस्ट येता सो ताका लागून हांव न्हू बटाट घातलें सो एक बटाट घालपाचो आनी न्हू बटाट घालून न्हू मिक्स करपाचें आनी हांव एक न्हू तांत घेतलें दाखयता तुमकां. सो हांव एक तांत घेतलें चोय तांत घेतलें आनी तें तांत न्हू हांव हितून घातलें फोण तांत फोडटलें तें तेजें मीठ घातलें मीठ घालून तें तांत मारता बरें सो हांव तांत न्हू हितून घाता मिक्स कोता खिम्या मिक्स कोतलें आनी न्हू हितून हांव न्हू भरपूर कोथमीर घातलें आनी हें न्हू सगळें न्हू हातीन न्हू बरें मिक्स कोतलें तें बरें बायंडींग जावपा जाय आनी मागीर तें फ्राय करपा जाय क्रॉकेट्स. ओके मागीर तुमकां दाखयता कितें करपाचें. मॅश केलें बरें आमी आनी हांव तें न्हू अशें करून थोडेंशें घेतलें अशें करून घेवपाचें थोडेंशें आनी अशें करून रावंड करपाचो रावंड बी आनी अशें करून करपाचो शेप करपाचो क्रॉकेट्सान शेप करपाचो आनी मागीर रवा ना रवा आहा तितून अशें करून तो बुडोवपाचें रवा बुडोवपाचें आनी मागीर कान हितून दवरपाचो आनी मागीर एक एक फ्राय कोत्तलें सगळें हें कोन्न दाखयलें म्हणटी हांव मागीर तुमकां दाखयता. ओके हांवें रेडी केलें आतां हांव तें फ्राय करूं वता आनी तुमकां दाखयता. सो हांवें तेल गरम करूंक गेलोलें तेल म्हाका आहलोलें पयलीं सान सो आतां तितूंक फ्राय करता हांव चोय मागीर तुमकां दाखयता फ्राय केलें म्हणटकच सो सुसेगाद घालपाचें अशें करून स्लो गॅसीचेर दवरपाचें फास्ट करप ना. जालें सगळें भाजून रेडी रेडी तें काडटा सगळें तुमकां दाखयता भाजपाचें सुसेगाद आनी हांव तुमकां दाखयता आतां. बीफ क्रॉकेट्स रेडी जाली जर तुमी भाशी कोरी आनी चोय आनी हांवें न्हू ब्रेड घायलो ना सो ब्रेड घायल जाल्यार न्हू कितें जाता मातशी ड्राय जाता आनी मातसो तो ताळ्या लागता सो ताका लागून हांवें घालो ना ताका लागून हांवें बटाट घायला तुमकां जाय जाल्यार तुमी ब्रेड घालें तेश कोन्न कांय प्रॉब्लम ना. ओके आनी न्हू घराको भुरग्यांक कोरी आनी चोय तुमी ट्राय कोरी आनी कशें लागता तें एकदम बरें लागता खावपाक आनी आमगे समज चॅनल तुमकां समज लायक जाता जाल्यार लायक कोरें शेअर कोरें आनी सबस्क्रायब कोरें. ओके थँक्यू फॉर वॉचिंग.